हांव मिलिंद शेटये पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट. आयज हे आमचे हांगासरले न्हयभाग पेडणे हांगासरले सगळे लोकल जे हांगा रेंवेचो वेवसाय करतात. आयज जवळ जवळ तेंच्या कितली 1-2 वर्सां जाली आयज रेंव हांगासर बंद आसा. तेंचे हे जे बंद आसल्या कारणान तेंचे जे कसले फुडें हें चलना तेंचे म्हणजे फ्युचराक ते डिपेंडंट आसात. सो ते आयज म्हाज्या कडेन येवन तेंच्यांनी म्हाका एक लेटर केला की आमी तुमच्या बरोबर आसा. आयज भायल्यान जी रेंव येता कुडाळांतल्यान आनी खंयच्या दुसऱ्या स्टेटींतल्यान रेंव येता ती बंद करची आनी ती बंद केल्या नंतर खंय तरी आमची रेंव चालू जावपाक आमकां खंय तरी तुमी हेल्प करची म्हणून आमचो बिझनस चलपा खातीर. सो हांव सरकारा कडेन मागता हे काही गोष्टी भायल्या स्टेटींतल्यान रेंव येता त्या टायमार आमी लेटराय केल्ली आसा हे सगळे बंद जावचे म्हणून. आनी ऑलरेडी आमी महाराष्ट्रांतल्यान जी रेंव येता ती तांकां लास्ट डेट आमी 30 तारखेची ह्या जुलयाच्या 30 तारखे मेरेन चलोवपाचें. ऑगस्टाच्या 1 तारखेच्यान बंद म्हणून आमी तांकां सांगलेलें आसा. सो आमची इतलेच रिक्वेस्ट आसा की हांगासरले जे लोकल जे आतां इतलीच वर्सां ह्या रेल्वेचो वेवसाय करून आपलो उदरनिर्वाह करता ते आयज खंय तरी तेंचे बंद जाल्ले आसा. ते परतून एकदां चालू करून तेंचे दिवचे इतलेच मागणी आसा. तो विशय घेवन ते म्हाज्या कडेन उलयल्यात आनी सो आमी ते आतां सगळे येवन अशें म्हणटात की आमी हे सगळे बंद करया. आमी तुमकां सपोर्ट करता आनी आमकां तुमी सपोर्ट करा की आमचो रेल्वेचो वेवसाय हो परतून चालू जावपाक. The voice for coin.